त्यांना उलया म्हणटाले पण आमी तेन्ना पिशाक काडटाले बट दे प्रूव टू बी प्रोफेटीक आनी आमी पिशे ठरले. हांव पॅनलिस्टाची वळख जाल्लीच आहा पूण हांव एक सांगता म्हणजे आयज म्हाका दिसता इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान परत हो विशय 20 वर्सांनी परत आमकां हांगा दवरलो आनी आतां थंय उलया रे पापयानो म्हणून उलयात अशें म्हणून दवरलो तांकां हांव थँक्स म्हणटा. आत्तां म्हणजे काय ते पिशेपण जे म्हणलें पळय न्ही त्या वेळार आमी ताका पिशे म्हणटाले. ती पिशेपणां अशें आमी म्हणटाले तशें पिशे कांय पिशे बरे कामाचें आसता ते पिशे पांगून घेतले आनी काम करपी डिजिटल मिडियान हांगा एक पॅनलिस्ट आसात निरज नायक डिजिटल मिडियाचे जे फावंडर आसात तेन्ना ज्या वेळार एंड्रॉयड फोन येवच आसा ते पयलीं हेणें काम केल्लें पण आमी कितले फाटीं आसात पळय. सो निरज नायक तेंच्यांनी खूब पत्रकारितेन खूब वर्सां काम केलां. ते मल्टी लँग्वेजीस कोंकणी मराठी हेरांनी कामां आशिल्ले लोकपाचान आशिल्ले गुजराती म्हणटाले म्हाका गुजराती भाशेन ताणें काम केलां गुजरातान ताणें काम केलां दिल्ली आसले ते सो वास्ट एक्सपिरियन्स ते आमकां पॅनलिस्ट म्हणून लागलात. तेजे सायडीन बसलात श्रीपाद मर्चंट पत्रकारी अशे LLB LLM फील्ड वेगळें पण तेंच्यांनी जे प्रोफेसर एसोसिएट प्रोफेसर आसात DMCन शिकयतात ते आनी पत्रकारितेन तेणें खूब काम केलां. लिगल रिपोर्टींग जें आशिल्लें म्हणजे कोर्टाचें रिपोर्टींग ते करताले सो आयज लिगल एस्पेक्ट ह्या हितूंतले ह्या अनुशंगांतल्यान तेजें मार्गदर्शन आमकां म्हत्वाचें जातलें. प्रत्यक्ष फिल्डार वतले पळय तेन्ना आमी ते उलयताले पळय न्ही ते एक विचार म्हणटाले आतां तेजे 4 पावलां फुडें वचून प्रत्यक्ष फिल्डार काम करपी जे फुडें बसला महेश घाडी म्हाका दिसता तेणी आतां 16 वर्सांनी जो अनुभव आसा आनी पुराय 16 वर्सांनी तेणी डिजिटल मिडिया TV मिडियान काम केलां. सो महेशाचे हांगा ह्या मंचार पार्ट ऑफ दीस डायस हें आमकां खूब म्हत्वाचें आसतलें आनी आमकां म्हत्वपूर्ण आसतलें. तेजे नंतर मार्कूस मेरगेलाव टायम्स ऑफ इंडियाचो स्पोर्ट्स एडिटर. तुमकां कितें जाणां खबर आसा म्हाका खबर ना. मार्कूस व्हेरी एक्टीव इन ट्विटर ताका आमी एक्स म्हणटात. ट्विटराचेर जाका तो सामको एक्टीव आसता आनी खूब तेजे फॉलोवर्स आसता पळय न्ही तांकां कितें मेळटा सांग पळया ब्लू मार्क मेळटा. जे 1.14 lakhs फॉलोवर्स ताका आसात. सो खूब एक्टीव आसा आनी तेजे ट्विट्स जे आसा पळय न्ही गोंयान न्ही सर एक्रॉस द कंट्री तेजे दखल घेतली वता कारण तो एक अपडेट दीत आसता. सो तो ह्या डिस्कशनाचो पार्ट हें म्हाका खूब ज्या कोणी हें केलां पळय न्ही वोल्टायर्स हो पॅनल तयार केला ताका खरेंच धन्यवाद दिता. आनीक म्हाजें काम घड्याळ घेवन बसपाचें हांगा हितून खंय बसना पळय न्ही ताका घड्याळ घेवन बसपाचें काम दितात हें हांव करपाचो आसा. सो आमी डायरेक्टली एका स्टार्ट करुया. As the title says, challenges and opportunities in journalism in the ever-increasing digital, mobile and social media. एका आमी कितें म्हणया डिजिटल मोबायल आनी सोशल मिडियाच्या वाडत्या प्रभावाच्या फाटभुंयेचेर पत्रकारितेंतल्यो संदी आनी आव्हानां अशें आमी तिका ठोकळावन म्हणुया. हांव हितून पयलीं हांव मार्कुसाक उलोवपाक लायता कारण पयलीं आपूण बाल न्यूज बरयताले तेन्ना म्हाका आमचे फोन येताले. आज डिजिटल मिडियाच्या युगान आमचे फोन येतात. सो मार्कूस तुका कितें दिसता की रियली हांव एकंदरीत जर्नलिजम म्हणटा जर्नलिजमान जे डिजिटल मिडियाची एंट्री जाली कित्याक सांगता जेन्ना TV आयले पळय न्ही TV चॅनल्स आयले पळय न्ही आमकां सांगताले आमचे म्हाजे की ना आतां ते पेपर आनी 4 वर्सांनी बंद पडपाचे आतां सगळे टीव्हीन जेन्ना न्यूज सांगपाक लागली आतां पेपर वाडले तशें कांय जालेंच ना पण आतां वेगळें आसा आतां TV लोकांच्या पॉकेटान आसता. सो ह्या फाटभुंयेचेर एक प्रिंट मिडियाचें भवितव्य कितें संदी आसात काय कितें किंवा एकंदरीत सगळेच डिजिटल मिडियाक संदी कितें आसा तूं असो उजवाड घाल. I started my journalism career in 1999 October. I still remember October 2nd I joined the Herald. And from 99 till now, the landscape of media has been evolving constantly. When I started, newspapers were like the big bosses. Everything, unless it appeared in print, people didn't believe it. And those days, newspapers were the only medium where you could disseminate news. Now it's completely different.
print readership is completely shrinking. I worked in print all my life for the last 25 years, and I have seen that the readership in print is going down. TV news, as far as consumption of news is concerned, people still watch news. I don't think that has changed much, but the population that is watching TV or rather watching news is aging. A lot of older population look at news now. But the in thing or the fashionable thing right now is digital media. Everybody consumes news digitally. Like for example, for many years, I used to finish around 12:30, quarter to 1, go home and watch news between 1 and 2, the national news bulletin. But now I don't do that because before I reach home, I know everything that is there. Because, like you say, news is available on Twitter, news is available on Instagram, or even on Facebook. So the consumption of news has changed completely. There are new kinds of media coming in all the time. Now you see people giving us news only through a mobile phone. They don't have any other thing. Only a mobile. They produce news based on just a mobile. So that is also there. In a democracy, we need all kinds of media. We need print, we need electronic, we need the social media, we need digital, we need all kinds of media. I'll give a small example about how my thinking has changed. You know, how, as someone who is from the print media, the challenges have grown. For example, earlier I used to just write a report and forget about it. It will come in print the next morning. Now, after I write a report, once the edition is over, around 12:35 is our deadline, I still have to stay back in office, ensure that the story is uploaded online. Once the story is uploaded online, I have to make sure that I myself upload the story on Twitter so that it reaches a wider audience. Only after I upload my stories on Twitter, post a photo on Instagram, only then I leave for home. So that is when my job is over. Earlier I used to wait for newspapers in the morning to read what used to happen. Now, even before the newspapers are out the next morning, I know what the news is. Because every newspaper, every TV channel, everybody puts out news on digital media now. So it's become much more challenging. For example, I gave an example earlier also to you. Previously, because I cover sports and I cover largely Indian football, there is one of the most engaging period is during the transfer season, when a player moves from one club to the other. So a lot of people want to know which player is joining which club, whether their clubs are signing big players. Earlier what used to happen is I used to get the news and I used to keep it with me for almost a week because I knew that nobody would know about it. Then I could write whenever I want, after 2 days, after 3 days, sometimes even after a week. And the news will not go anywhere because these were my close friends or close sources. Now I cannot afford to sit with the news because now everybody is a journalist, everybody is a reporter. For example, if there is a player who has signed, say, from Dempo, he has moved to say FC Goa. Okay, so the player will have his own friends, the player will have his own agent, the player will have his own family. So you will see that the news is uploaded online, like largely on Twitter or on Facebook, by anybody. It could be his family member, it could be his brother, it could be his friend, it could be his agent. So as a journalist, I'm not just competing against other journalists from other newspapers and other electronic media, I'm actually competing against the world. So it becomes very difficult for me to hold on to anything. So that is the biggest challenge right now. You have to give out news instantly. You cannot wait for the next day. मार्कोसांचे काय गजाली सांगले यू कॅनॉट होल्ड द न्यूज आणि एक म्हणलें की डिजिटल मिडियाच्या लेवला लागून श्रिंकिंग ऑफ लिडरशीप म्हणजे प्रिंटाची म्हणटा सो निरज हेजे तुमचे म्हणजे श्रिंकिंग म्हणटा पळय न्ही आनी श्रिंकुलायझेशन म्हणटा म्हणजे हें दिसता आमकां दोळ्यांनी मार्कोस उलयलो पळय न्ही दोळ्यांनी दिसता आमकां आनी प्रत्येक प्रिंट हावजान आपल्याक एक तर स्विच ओवर केला किंवा सिंक्रोनायज विथ डिजिटल मिडिया. प्रत्येक प्रिंट हावजाचे डिजिटल हँडल आसा, ट्विटर हँडल आसा, टीव्ही आसा. सो वी आर ऑन द रायट पाथ. सारकोच उलयला. आनी एक कितें सांगपाक की तातूंत म्हटलां की एवरीबडी सिंक्रोनायझींग. फॉर एग्जाम्पल आतां कितें जाता, पयलीं आमी फक्त एकूच न्यूज बरयताले. आतां कितें जाता, पयलो तूं इनिशियल न्यूज ऑनलायन बरोवपाचो, एक 2 पॅरा जावं 3 पॅरा जावं एक न्यूज ब्रेक करपाचो ऑनलायन आनी फूल रिपोर्ट तूं डिटेल मागीर प्रिंटाक बरयता. पूण पयलीं तशें नासलें. सो दॅट इज वन ऑफ द बिगस्ट चॅलेंज. चेंज. नीरज
आयज अशी परिस्थिती आसा की नोबडी कॅन इग्नोर डिजिटल मिडिया. डिजिटल मिडियाचो व्याप इतलो वाडला आनी ताणें इतलें पेनेट्रेशन केल्लें आसा प्रत्येक घरां भितर की कोणूच ही डिजिटल मिडिया इग्नोर करपाक शकना अशी परिस्थिती आसा. आमी जर पळयत 20-25 वर्सां फाटीं कितें आशिल्लें, एक पेपर येतालो सकाळीं आनी प्रत्येक जाण सकाळीं पेपराक बातमी काल कितें घडलां तें कळपा खातीर सकाळीं वाट पळयताले पेपराची आनी पेपर आयल्या बरोबर आमी सगळ्यो कालच्यो बातमी वाचताले कितें घडलां तें कळपा खातीर. सो आयज जर आफ्टर 25 इयर्स आयज आमी पळयत जाल्यार सगळ्यो बातम्यो प्रत्येक घडणुको लायव्ह वतात फेसबुकाचेर सगळे कडेन आनी विदीन फ्रॅक्शन ऑफ सेकंड्स बातमी अख्खी जगाक पावता. सो येदो व्हडलो बदल ह्या डिजिटल मिडियान हाडला आनी डिजिटल एक्चुली IT सगळ्या क्षेत्रांत अफेक्ट केला. प्रत्येक क्षेत्रा भितर आय टी खातीर अमूलाग असो बदल जाल्लो आसा. पूण सगळ्यांत चड बदल म्हाका दिसता जाला तो मिडिया भितर. न्यूज गॅदरींग आनी पब्लिकेशन दोनी हाती भितर फरक पडला. एका टायमाचेर म्हाका याद जाता आमी बातमी धाडटा जाल्यार बसीर धाडची पडटाली, बरोवन बसीचेर येताली बातमी आनी ती मागीर कोण तरी कलेक्ट करतालो आनी मागीर फोटो तर खूबच डिफिकल्ट आसा धाडपाक. आयज फ्रॅक्शन ऑफ अ सेकंड आमी फोटो धाडटा, बातमी धाडटा, जगान खंयी बसून तूं बातमी तयार करपाक शकता. ऑनलायन जे प्रेस कॉन्फरन्सीस लायव्ह चालू आसता तो खंयी बसून रिपोर्टर ती बातमी तयार करून धाडपाक शकता अशे तरेची परिस्थिती जाल्ली आसा. सो डिजिटल मिडिया खातीर प्रिंट मिडिया थोडो फरक पडला आसतलो, पूण सद्याक तरी दे आर गोईंग हँड इन हँड, एकामेकाक कॉम्प्लिमेंटरी आसा. कारण आमी एटलिस्ट कांय वर्सां पयलीं जेन्ना शॉर्ट न्यूज आशिल्ली, हांवें जेन्ना डिजिटल गोवा SMS न्यूज सर्वीस स्टार्ट केली 2005 त्या दिसा पर्यंत आयजची बातमी आयज कोणाक मेळनाशिल्ली. ज्या दिसा ही SMS न्यूज स्टार्ट केली आनी लोकांक ती टाक करून की करून आवाज येतालो आनी ती 160 कॅरेक्टराची बातमी की अमके कडेन अमकें घडलां ती पळोवन लोक इतले म्हाका तांकां रिस्पॉन्स मेळटालो की म्हणटालो अरे अशें जावपाक शकता. आयज कोण विश्वास दवरनाशिल्लो की हें आतां घडलां काय म्हणटाले म्हाका, कशें शक्य आसा काय म्हणून इमिजिएटली मेळपाक. सो अशी तरेची परिस्थिती आशिल्ली आनी तेन्नाच म्हणटाले की आतां IT खातीर हाचेर खूब परिणाम जातलो, मिडिया प्रिंट मिडिया बंद पडटली. पूण कितें जातालें की आमी जेन्ना बातमी एक लायनीची बातमी धाडटाले तेन्ना लोक रावताले नेक्स्ट डे पेपरा खातीर की डिटेल्स वाचपा खातीर. कारण आनी कितें येतलें, कारण आतां प्रिंट मिडियाचो रोलूय हाजे बरोबर हळू करून बदलला. कारण ब्रेकींग न्यूज डिजिटल मिडियान कंप्लीट कॅप्चर केला. सगळ्यो ज्यो एक्चुअल डे टू डे मिनीट टू मिनीट डेव्हलपमेंट्स आमी दीत आसा. सो इतलो ताजी हें जाल्लें आसा की लोकांक आनी ब्रेकींग न्यूज नाका. सो मिडिया भितर वेगळें कितें दिवचें पडटलें. आज प्रिंट मिडिया जर टिकतली आनी सर्वायव जातली जाल्यार प्रिंट मिडियान एक वेगळें वाचकांक दिवचें पडटलें. ही फक्त घटनांचें क्रम दिवन कोता येवचें ना. सो त्या घटना फाटल्यान बातमी कितें आसा, न्यूज एनालिसीस आनी बाकीचे वेगवेगळे इंट्रस्टींग स्टोरीज अश्यो दिवच्यो पडटल्यो जाल्यारच प्रिंट मिडिया टिकपाक शकता. खूब बरी गजाल आसा. प्रिंट मिडिया बंद पडटली ह्या पेक्षा आनी पर्याय जाला. प्रिंट मिडियाचो रोल बदलला, खूब म्हत्वाचें. हो बदललो रोल हो निभावचो पडटलो आनी हँड टू हँडय म्हणल्यार आनी दोनी गजाल म्हत्वाच्यो आसात. म्हाका रुपेश म्हणटात तेका, श्रीपाद मर्चंट, हेजेर तुमी चार सांगचे. आतां सध्या न्यूजपेपर आणि न्यूजपेपर पोर्टल्स जे आसा ताचेर वेगवेगळ्या विशयांचेर बातम्यो आमकां वाचपाक मेळटा. डायवर्स असो न्यूज कंटेंट सध्या जनरेट जाता. हाजे आदीं फक्त क्रायम, पॉलिटिक्स आणि डेली दैनंदीन घडामोडी ज्यो आसताल्यो त्योच पेपरांनी छापून येताल्यो. पूण सध्या न्यूजपेपर्स एनवायरमेंट, अर्बन प्लॅनिंग, हेरिटेज, ह्युमन रायट्स आणि वेगवेगळ्या विशयांचेर बातम्यो दिवपाक लागल्या. गोंयची एकंदर सामाजीक परिस्थिती जी आसा त्या खातीर हो मोठ्या प्रमाणान न्यूज कंटेंट जनरेट जावपाक लागला. आतां कांय सामाजीक घटक आसा, कांय सामाजीक गट आसात जे आंदोलनां करतात, जे आपली मतां मांडटात, तांकांय मिडिया प्लॅटफॉर्म दिता. त्या शिवाय पर्यावरणवादी आसा, संस्कृती रक्षक आसा, लिबरल थॉट्स आसा, सेक्युलर लोक आसात, रिलिजियस मायनॉरिटीज आसात. सो हे सगळे जे पळय मतां मांडटात त्या खातीर मोठ्या प्रमाणान न्यूज जनरेट जावपाक लागला. डायवर्सिटी येवपाक लागला न्यूजान आणि लोकूय जागरूक जावपाक लागल्या.
लोकांकूय आनीक म्हायती घेवपाक जाय. थोड्यांक दिसता म्हाका एक्सप्लॉयट केला, थोड्यांक दिसता म्हाका आनीक कितें मेळपाक जाय. सन ऑफ द सॉयल कन्सेप्ट आसता, मायग्रेशन आसा. सो ह्या खातीर एक वायब्रंट मिडिया प्लॅटफॉर्म सगळ्या कडेन उबे आसा आनी लोक न्यूज सर्क्युलेट करपाक लागला, आपली मतां मांडपाक लागला. ही एकंदर परिस्थिती, गोंयची सामाजीक परिस्थिती आमकां पोशक निर्माण करता. म्हणजे पत्रकारितेक डिजिटल सोशल मिडिया एनवायरमेंटान खूब स्कोप आसा. आतां पत्रकारांनी पळोवपाक जाय की कारण कंटेंट खूब आसा, पूण खंयच्या बातमेक लोक चड प्राधान्य दिता हें पळोवपाक जाय. म्हाजे कडेन इंग्लीश पेपरांचो कांय डेटा ना, हो थोडोसो प्रिलिमिनरी डेटा काय मराठी पत्रकारांनी शेअर केल्लो. तेजेर अशें दिसता की ह्युमन लॉस आनी फॅमिली ट्रेजेडीजच्यो ज्यो बातम्यो आसा त्यो मोठ्या प्रमाणात लोक वाचता. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल 50,000 लोक ह्यो बातम्यो वाचता पयल्या लेवलाचेर. सेकंड लेवलाचेर एक 35,000 लोक ह्यो बातम्यो वाचता की क्रायम रिलेटेड लव स्टोरीज. म्हणजे लव स्टोरी जावन कितें क्रायम जालो, लव अफेरान कितें जालें. त्यानंतर जे येता ते सरकारी नोकऱ्यांचे पगार आनी सरकारी नोकरांक कितल्यो सवलती येता हे एक 20-25,000 लोक वाचता. सो अशा प्रकार आनी एकदां अश्यो एक वेगळ्योच बातम्यो आसतात ज्योय लोक वाचपाक लागल्या. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल चंद्रार कोणें तरी जमीन विकती घेतल्या जाल्यार म्हणजे असोय वाचक तुमकां मेळटा. पूण पत्रकारांनी स्टडी करपाक जाय की ह्या डायवर्स न्यूज कंटेंटांतल्यान आमकां आमी कितें बरोवपाक जाय तें. पॉझिटिव्ह ह्युमन इंटरेस्ट स्टोरीज. आतां पॉझिटिव्ह ह्युमन इंटरेस्ट स्टोरीज म्हणजे आमी अशें म्हणटात की एक पत्रकार जो आसता ताणें लोकांक एक्टिवेट करपाक जाय, मोटिवेट करपाक जाय, इंट्रस्ट निर्माण करपाक जाय वा ताणें इनवॉल्व करपाक जाय रिडराक. सो केन्नाय सामान्य वर्गांतलो जेन्ना एक मनीस IAS जाता, IPS जाता, व्हडली कॉम्पिटिटीव एग्जाम पास करता, ती जी बातमी येता ती रिडराक एक्टिवेट करता, मोटिवेट करता. हो तरुण वर्ग आसा, ह्या तरुण वर्गाक हांवें पळयलां की ह्या तरुण वर्गा बद्दल ऑनलायन न्यूजान कांय नासता. सो ऑनलायन न्यूजान जर कॅम्पस लायफ वा कॅरियर कितें, एज्युकेशनल एवेन्यूज कितें आसा, प्लेसमेंट कितें, इन्क्युबेशन सेंटरां खंय आसा ह्याच्या बद्दल ताका कांय मेळना सद्या पळोवंक गेले जाल्यार. फक्त ताका कॉलेजीनूच म्हायती मेळटा, पूण ताका डायवर्स अशी म्हायती जाय. सो जें पळय आमी म्हणटा की प्रिंट मिडिया श्रंक जाता, तरुण लोक वाचना, पूण हे जर सगळ्यो गजाली तरुणांक जे जाय, कॅम्पस लायफ, विद्यार्थ्यांचे प्रश्न आसात ते जर तांकां मेळ्ळे जायत जाल्यार निश्चितच पत्रकारितेक खूब मोठी संदी आसा. सो ह्यो 2 ऑपॉर्च्युनिटीज आसा की पत्रकारांनी स्टडी करपाक जाय लोकांक कितें जाय तें, आनी त्या शिवाय तरुण वर्गाक कसो खेचपाचो हें तुमी पळोवपाक जाय. आतां तुमी सांगलें जें पळय न्ही, लोकांचे इंट्रस्ट कितें, खंयच्यो बातम्यो चड वाचतात लोक, ह्युमन इंट्रस्ट चड वाचतात. खरें म्हणजे आयज आमचे लोकांत एक सॉफ्टवेअरच आसा. लोक प्रिंट जर पेपर आसले न्ही पयलीं हेजेर पळयतात, नेटार पळयतात, आनी चड जे पेपर ते वाचले पळय न्ही तेजे स्टार येतात आमकां. कितले मिनटां वाचलो, कितले वेळ वाचलो, खंयची बातमी वाचली, हें सगळें आयज टॅक्नॉलॉजी हेच्या फुडें खूब फुडें पावला. आनी तेवूय जे तुमी सांगलें पळय न्ही ते तंतोतंत दुयटाय बी. आतां महेशाक उलोवपाक जावचे पयलीं हांव ताका फुडलो एक पार्ट आसा, कारण वेळ तसो कमी आसा, फुडलो एक पार्ट आसा तोय बी तूं स्टार्ट कर महेश. आमी संद जे म्हणली आनी तेजे फुडले चले. आतां आमी डिजिटल मिडिया आमी अवॉयड करूंक शकनात. सो हेजे संडेचेर खूब उलयले आनी तुवें उलोवंक शकता, पण प्रत्यक्षान ऑन फील्ड प्रत्यक्षान ऑन फील्ड म्हणटा जाय तितलें उलयात. प्रत्यक्षान ऑन फील्ड कितें, कारण कितें आव्हानां येतात, चॅलेंजीस कितें येतात तेवूय तोय तुवें स्टार्ट कर, कारण तूं फिल्डावेलो मनीस. 16 वर्सां काम केलां महेशान प्रत्येक फिल्डाचेर. महेश थँक्यू पादी म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल. मेन म्हणल्यार हांवें म्हाजें करियर स्टार्ट केलें इलेक्ट्रॉनीक मिडियांतल्यान, आनी म्हाका उडास जाता जेन्ना आमी फिल्डार आसताले, इवन जेन्ना आमी डेस्काचेर आसताले तेन्ना आमकां सदांच म्हणटाले की प्रिंट मिडिया आतां कमी जावपाची आसा आनी सगळे कितें ऑपॉर्च्युनिटी आहा पळय ती सगळे इलेक्ट्रॉनीक मिडिया. कित्याक लोकांक टीव्हीर तूं दिसता, सो लोकांक खूब आवडटा. आपूण टीव्हीर दिसलेलो एक वेळ, इवन लोकांक पेपरार फोटो येयलेलो आवडटा. आमी पळयलां की मार्केटींग स्ट्रॅटेजी नवरात्री डायलॉग कितें आसतालें. सो तशेंच लोकांक टीव्हीर दिसता पळय तें आवडपाक लागलें. आनी दुसरें म्हणजे तो कितें उलयता पळय तें डायरेक्टली लोक कनेक्ट जावपाक लागले. सो म्हणून लोक चडशे इलेक्ट्रॉनीक मिडिया कडेन वचपाक लागले आनी वेरएज तेंच्यांनी प्रिंट मिडियाचो मातसो कमी जालो. दुसरें म्हणजे डिजिटल मिडिया म्हणटा पळय, म्हाज्या खातीर जाल्यार डिजिटल मिडिया म्हणजे एक कॉयन कसो. ताका हेड आसा आनी टेल आसा. हेड हांव कित्याक म्हणटा, जर तो सक्सेस जालो तो हेड
आनी जर टेल म्हणटा पळय आमी जे चॅलेंजीस जावं जे डिसएडवांटेज आहा पळय ते सगळे टेल. पूण तो कॉइन फायनली ताका एकूच व्हॅल्यू आसता. डिजिटल मिडिया इतली फास्ट जावपाकूय म्हटल्यार मेन म्हणजे आमचे एंड्रॉयड फोन जेन्ना टीव्ही आयले पळय टीव्ही लोकांच्या पयलीं घरान नाशिल्ले म्हणून लोक पेपर घेताले न्यूज कळपा खातीर आनी लोकांक वाचपाची आवडूय आशिल्ली तातूंतल्यान आवड निर्माण जाताली. पूण मागीर जेन्ना टीव्ही आयले पळय तेन्ना लोक हळू पेपर कमी घेवपाक लागले म्हणून लोकांक ती न्यूजूय मेळपाक लागली. पयलीं आमी पळयल्या की थोडेच चॅनल आसताले मागीर ते चॅनलूय वाडले मागीर केबल आयलो आनी मागीर डिश टीव्ही आयलो आनी तो खूब हे जावपाक लागलो. आतां इवन इलेक्ट्रॉनीक मिडिया लोक कमी पळोवपाक लागले टीव्ही कित्याक तर लोकांक हातान फोन आसा सो तांच्या हातान टीव्ही आसा तो तांच्या पॉकेटान टीव्ही आसा तो म्हणून हे सगळे गजाली आतां जाता इतले लोक म्हणटा तो फोकस ऑन डिजिटल मिडिया करतात. आनी दुसरें म्हणजे फास्ट म्हणजे रोखडेंच तुका मेळटा आनी खंयसर म्हणजे आतां म्हाका जर सपोज चॅक करता हांगा पासून चॅक करूं शकता म्हाका पेपर हाडपाची गरज ना म्हाका टीव्ही लावपाची गरज ना. सो तो एक एडवांटेज जालो. आनी गजाल घडली ती म्हणजे ज्या लोकां कडेन मेन मिडिया पावनाशिल्ली पळय ज्या गांवांनी ना जाल्यार आमी खंय सदांच पणजी सेंट्रीक न्यूज आसतालो आमचो पूण जे गांवांनी कितें बारीकसो इश्यू आसलो पळय तो जेन्ना हायलायट जाय नाशिल्लो जाय तसो ताका फ्रंट पेज मेळनाशिल्ली ना ताका फ्रंट आमची हेडलायन मेळनाशिल्ली टीव्हीचेर कित्याक टीव्हीक सुद्दां आमकां एक लिमीट आसतालो अर्दे वर नाल्यार 1 वर बुलेटीन ताच्या भायर आमी करूं शकनाशिल्ले. तो तुका डिजिटल मिडियान मेळपाक लागलो सो त्या खातीर लोक चडशी डिजिटल मिडियाक वचपाक लागले अशें तरी म्हाका कितें दिसता. आतां हांव चॅलेंजीस उलयता म्हणजे हांव फिल्डार जेन्ना आमी पळयताले की तेन्ना आमकां एक कॅम्प आसतालो आमच्या कडेन एक रिपोर्टर आसतालो. आतां गरज ना आतां एक मनीस वचूंक शकता सो मॅन पावर तुजी कमी जाली. सेकंड थिंग कोण मिडिया तो आतां सद्या कळपाक मुश्कील जाल्लो आसा. देर आर एक्टिविस्ट ऑल्सो दे आर ऑल्सो मिडिया दे आर क्लेमिंग दे आर मिडिया आनी देर आर सम पीपल हू स्टार्टेड तेंच्यांनी आपली ओन चॅनल स्टार्ट केल्ले आसा जे मिडिया फिल्डान केन्नाच नासले आनी जे मेन स्ट्रिमानूय केन्ना नाशिल्ले. सो इवन पॉलिटिशियनाक खबर आसना की हो मिडिया काय ना तो. सपोज हांव जर गेलो नासलें की हांव मिडिया हांवें फोन काडलो लायलो तो पॉलिटिशियन उलयता की ताका ती पब्लिसिटी आसता म्हणून. सो ते व्हडले चॅलेंजीस सद्या जर्नलिजमान जाल्लेले आसा. सो आय कॅनॉट डिसायड आय एम नॉट अ ज्युरी आनी हांव जजूय न्ही की हांव ठरोवंक शकता की यू रायट यू रॉंग कितें तें. पूण ताचेर खंय तरी म्हाका दिसता फोकस जावपाक जाय आनी तो जाता सगळे म्हणजे आमी आतां पयलीं आमी आतां 20 वर्सां तुमी म्हणटा तशें की 20 वर्सां उपरांत आमी हे गजाली डिस्कस कित्याक करता की आतां कळपाक लागला की हें खंय तरी आतां चड जावपाक लागला म्हणून. आनी ताचेर खंय तरी एक्चुली म्हणजे आतां कशें आसा सपोज हांवें कसली न्यूज केली ताका कोण तरी रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणजे म्हाजो एडिटर आसा रिस्पॉन्सिबल फाल्यां कितें प्रिंटान कितें छापलें तर ताका एडिटर आसा रिस्पॉन्सिबल पूण हांगा कोणें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवप म्हणजे लिगली सर तुमी आमकां सांगूंक शकतात की रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणें घेवप. सिटीजन जर्नलिजम बंद जावंक जायना हें म्हाका जर सारकें दिसता पूण सिटीजन जर्नलिजम नांवां म्हणटा ते खाला कितेंय करप हे खंय तरी मातशें खंय तरी ताचेर एक स्टॉप येवपाक जाय आनी तो म्हाका दिसता प्रत्येकाचो कन्सर्न जाल्लो आसा. म्हजो तसो न्ही हांव तर खूब जुनियर आसा पूण जे सिनियर आसा पळय तांचो बीन सेम कन्सर्न. कळना कोण मिडिया तो आनी कोण जर्नलिस्ट तो कोण कार्ड घालिना ना आपले तांच्यांनी एटलिस्ट आयडेंटिटी कार्ड तरी घालपाक जाय की बाबा आय एम सो एंड सो चॅनल आपूण तो रिप्रेझेंट करता म्हणून. पूण तें तशें जायना आनी त्या खातीर म्हाका दिसता एक व्हडली चॅलेंज आसा जी सगळ्या म्हणजे जे कोण सिनियर जर्नलिस्ट आहा पळय तांच्या मुखार की हाव टू हँडल दीस एंड हाव टू सॉल्व दीस प्रॉब्लेम. की एक म्हणजे सरकाराक आमी सांगूंक शकना फाल्यां जर आमी सांगलें की गव्हर्मेंटान करचो जाल्यार मागीर आमी म्हणटलो फ्रिडम ऑफ स्पीच गव्हर्मेंट खंय तरी हे करता म्हणून सप्रेस करूंक सोदता म्हणून. सिटीजन जर्नलिजमाचो ना एक्टिविस्ट जे कोण सो म्हणजे एक्टिविस्ट हाच्या पयलीं एक्टिविस्ट आशिल्ले अशें ना की एक्टिविस्ट आतांच आयले म्हणून. कितलेशे एक्टिविस्ट आहात आमी जाणा म्हणजे तुमी सुद्दां जाणा आसतले जेन्ना प्रिंट मिडिया आसा तेन्नाचो एक्टिविजम आसलें तेन्नाचो आंदोलन जातालें आतां जाता पूण ती आतांचें एक्टिविजम जर पळयत आनी तें जर आमी डिजिटल मिडिया मुखार जो कितें कंटेंट येता पळय तो जर पळयत न्ही तेन्ना ती दिसता की लोकां म्हणजे सगळ्या रिपोर्टर्स जावं जे कोण सिनियर्स आहा जे इवन कोण ज्युनियर ते जेन्युनली काम करूंक सोदता आनी तांकां जेन्युनली दिसता की हो खंय तरी इश्यू एड्रेस जावंक जाय. सो म्हाका दिसता कोणी तरी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली आनी ती कोणें घेवप सर तुमी लिगली आमकां सांगूंक शकता. अकाउंटेबिलिटी विशय आसा आमी जे उलोवया तेजी पयलीं ल्हानसो जो चॅलेंजीस आहा पळय प्रत्यक्षान निरजान उलयतना आतां म्हणिल्लें की आमकां रोल बदलच पडटलो म्हणून त्याच लायनीचेर मातशें करून म्हाका मार्कुसान उलयलें जाय म्हणजे हाव टू सर्वायव इन दीस मागीर ती डिजिटल मिडिया आसूं किंवा प्रिंट मिडिया आसूं सो मिडिया कशी सर्वायव जातली. सो आमचे चॅलेंजीस हेजी सायड आसता हाव टू फेस दीस चॅलेंजीस हे मातशें पयलीं मातशें उलोवया. No, I can speak from the print media because all my life I've worked in print media. Yeah. I think for the last 10, maybe 15 years we've been hearing that print media will die, but
it's not going to die, not so soon at least. But I think there are different challenges, and print, even electronic media, has to reinvent itself. Like for example, you come up, people want news in any form. News will never go out of fashion. When we live in a democracy, all kinds of media forms will be encouraged as well. So people want news, whether you give it in print form, whether you give it in digital form, social form, electronic form, in whatever form, news will always be in fashion. It will never ever go out of fashion. So people who gather news will always have a market. You can write the story in print, you can write the story, do the story electronically or digitally. So news gatherers and news will never go out of fashion. So the only challenge is how do you present news? Like for example, because I've been covering sports, I'll give you a small example of how news coverage has evolved. For example, when you go for a football match, earlier the style of reporting was you describe the match, like in 5th minute this happened, 20th minute this happened, 30th minute this happened, second half this happened, finally in the dying minutes this happened. So त्या आता तुका तसले news report कोण वाचूंक पावता because everybody has seen the match. So you need to go beyond the news and put the match in perspective. You try and figure on the guys who have scored the goals, the guys who have performed well. So news coverage has to evolve. You have to give the reader something which he doesn't know, because you have to assume that everybody has seen the match. So you give a little bit of the match description, but largely focus on something that the reader doesn't know. So perspectives are something that digital media rarely gives you. So that comes from print, or the other thing is curation of news. Digital or any other social media form, they will just put out the news without realizing what is important, what has to be put out, what not has to be put out. So in print, we curate the news. We decide which news has to get how much space, where it has to go, whether it merits the front page, how much space on the front page, whether, like for example, whether the story merits a photo as well, whether you need a graphic. So you need to constantly reinvent. Like we always say that the younger generation don't read the entire newspaper, so you need to give them something in brief. So you make it more attractive. You make graphics. You try and attract the reader with attractive headlines. There's a golden rule in print journalism where it says that if your intro is not strong enough, you have to give something for the reader. Once he reads the intro, he has to read the next para. Once he reads the next para, he has to go to the third para. So your writing also has to be quite compelling. So you need to reinvent all this. You need to keep on changing. Because you cannot escape the challenges that you have from electronic and digital media, but you need to face them and constantly reinvent. म्हणजे सांगले पण न्ही प्रत्येक उदाहरण जर सांगले न्ही तुका आज आमी बातमी छापिल्ली प्रिंट मिडिया काल सेमीफायनलीक न्यूझीलंडाचेर भारतान इंडिया न्यूझीलंडाचेर ती मॅच आशिल्ली आमी जिखले विराट कोहलीन 50वी सेंचुरी मारली लोक पिछा काडटाशिल्ले काडनाशिल्ले सो वी हॅव टू गो बिहायंड दीस हे सगळें पळयल्लें आसा वन हितून जिनपडी जाग जाता सो रुपेश सो एक गजाल हें म्हणलें की सांगलें की मिडिया प्रिंट मिडिया वील नॉट गो रिइन्वेंशन आणि मेन्शन केला तूं कितें सांगूंक शकता हो विशय बऱ्या तरेन जे महेशान सांगला तेच हांव सांगपाक सोदतां की आज मिडिया फुड्यान अनट्रेन्ड प्रोफेशनल म्हणजे इस्टॅब्लिश मिडियाचे जे पळय ट्रेन्ड प्रोफेशनल आसा तेंच्या अगेन्स्ट जे अनट्रेन्ड प्रोफेशनल्स आज उबे आसा तेंचो न्यूज कंटेंट जो केन्ना केन्ना फेक आसता वा तो समाजान पब्लीक ऑर्डराचो प्रश्न निर्माण करता हेजेर कसो कंट्रोल करतले हेज्या विशयी पत्रकाराच्या संघटनेन वा सरकारानूय विचार करपाची गरज आसा कितें आसा फॉरेनाक बीन कितें जालां की हे एक्टिविस्ट पॉलिटिकल एक्टिविस्ट एनवायरमेंटलिस्ट एक्टिविस्ट हेंच्यांनी थंय खूब मोठे प्रॉब्लेम केल्ले आसा आनी तेन्ना त्या सरकारांक जाग येल्ली आसा आनी मागीर तेंच्यांनी ते रेग्युलेशन्स केल्ले आसा की ते म्हणटा की आतां फ्रिडम ऑफ स्पीच आनी एक्सप्रेशन हे सगळ्यांकूच आसा सगळें आमकां खबर आसा पूण त्या शिवाय कोणाचो रायट टू प्रायवसी आसता वा एकदां फेक न्यूज स्प्रेड केल्या नंतर प्रॉब्लेम निर्माण जाता ते प्रॉब्लेम निर्माण जायसर तुमी उगी रावतले काय कितें हो एक प्रश्न आसा सो त्या खातीर एक रेग्युलेशन करचें पडटलें जितूंतल्यान जो कोण पळय आपूण म्हणजे हांव ह्याच लोकां बद्दल म्हणटा जे एक डोमेन नेम घेतात आपलो न्यूज सर्क्युलेट करतात
वा न्यूज पोर्टल करतात हेंकां खंय तरी कंट्रोल आसपाक जाय. कारण फिल्डा वयल्या लोकांनी म्हाका सांगलां की तांकां प्रॉब्लेम जाता, एक एकदां असो न्यूज येता की ते इन्फ्लुयन्स जाता, तांकां दिसता ही बातमी खरी काय फटींग आपल्याक कळना, सो तो तेजेर इन्फ्लुयन्स जाता. आतां कोर्टान कशें आपलो कंटेम्प्ट जावंक जायना म्हणून कोणें उलोवप ना अशें करून, तसोच एक कितें तरी कंट्रोल मेकॅनिझम ना जाल्यार एक तर हुज्याक तरी फुडें येवन तांकां कोणाक तरी एक्रिडिशन दिवचें पडटलें की बाबा हें आमी मानता म्हणून. आतां प्रॉब्लेम कितें जाता तो समजून घे, म्हणजे अनट्रेन्ड प्रोफेशनलां तेंच्यांनी समजून घेवपाक जाय हो विशय. तेंचे कडेन न्यूज फिल्टर जायना, ते कितें छापता पळय तितूंतल्यान पब्लीक ऑर्डराचो प्रश्न जावंक शकता केन्ना तरी. तो येदो मोठो जावंक शकता की खरेंच प्रॉब्लेम जातलो, मागीर तेन्ना सरकाराक जाग येतली वा पत्रकार संघटनेक जाग येतली हो प्रश्न आसा. सो जावपाक जाय कितें की एक तर तुमी तांकां ट्रेनींग दिया, वर्कशॉप ऑर्गनायज करा की सांगा हें कशें, वा तांकां खंयच्या तरी हितून इंटिग्रेट करून अशें जावंक शकता की ते जे छापता ताका व्हॅल्यू आसूंक शकता. पूण एक एकदां ते मिस्टेक करता कारण तेंचे कडेन ट्रेन प्रोफेशनल नासत, ते कितें छापता तेजो तुमकांय केन्ना फायदो जाल्लो आसूंक शकता. सो इंटिग्रेशनाचो प्रश्न आहा, तांकां तुमच्या वांगडा सामील करून घेयात. ना जाल्यार एक अशी बॉडी तयार करा की जी बाबा हें चुकलां तें छापपी, पब्लिकली छापपी, की ट्रेंड आसूं अनट्रेंड आसूं कोणाचें कितें चुकलां हें कितें चुकलां तें कळपाची एक बॉडी तयार करा. तेंच्यांनी तें इन्फॉर्मेशन डिसेमिनेट करचें, वा एक रेग्युलेशन तयार करा की सगळ्यांनी जे कोण फ्रीडम ऑफ स्पीच आनी एक्सप्रेशन एक्सरसायज करता तेंच्यांनी खंय तरी रजिस्टर जावपाक जाय, मागीर अकाउंटेबिलिटी येता. हांव एक पॉयंट एड करता, म्हणजे एक एग्जाम्पल एड करता टायम आसा जाल्यार. कितें जालें जाणा, एकदां म्हापशा वचून एक न्यूज जालो रातचो की एका स्कुलान किडनॅप करपाक ट्राय जाली म्हणून. जालें व्हडलो बोवाळ जालो आनी इवन तो म्हणटा तो न्यूज पेपरारूय आयलो, तो एक्चुअली येवंक जायनाशिल्लो. पूण न्यूज पेपराची मिस्टेक जाली ना कित्याक पयलीं सोशल मिडियार इतलो व्हायरल जालो की पेरंट्स भिले, रातचेच भिले. सो मागीर दुसरे दीस इतलो बोवाळ जालो की आमी गेले खुबशे रिपोर्ट केले पोलीस स्टेशनाचेर आनी विचारलें पुलिसांक कितें. पुलीस म्हणत तशें एक्चुअली इन्सिडंट थंय तसो कांय ना, पूण आमी म्हणलो त्या स्कुलान गेले, थंय CCTVचो इश्यू जाल्लो मातसो इतलोच. बाकी सगळे ते स्कूल इतले कॅर घेता आनी ताचो इम्पॅक्ट हांव सांगता. इम्पॅक्ट इतलो जालो की स्कुलांतलीं भुरगीं चिंतपाक लागलीं की आतां अशें जेन्ना येतलो कोण तरी आपणा आफूपणे आपूण मागीर कसो मारतलो, ते बीन गजाली जावपाक लागले. ती भुरग्यांची सायकॉलॉजी आसता. पेरंट्स भिले, सगळ्या स्कुलाचे पेरंट्स भिले. म्हापशा स्कुलाचे मागीर जालो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिसान प्रत्येक पुलीस म्हापशा स्कुलान जितली आहा पळय तितल्या स्कुलांनी पुलिसान मॅन पावर तेंचो दवरचो पडलो. आनी भुरगीं इस्कॉलान धाडपाकूय पेरंट्स भिवंक लागले. थोड्या मागीर पेरंट्सांनी कितें केलें, ते दीस कामाक वचोंक ना, पूण ते भुरग्यांक पावपाक गेले आनी भायर रावले गेटी भायर. खूब सेक्युरिटी आसता. सो अशें एक एकदां जाता की आमी जेन्ना म्हणटा डिजिटल मिडिया म्हणटा पळय ताचो एक एकदां असो इम्पॅक्ट जाता. सो हांव कितें म्हणटा सांग, ताका रेग्युलेट करपाक ती गजाल ना वा तशें ना इट्स रॉंग न्यूज म्हणून ते करपा खातीर कितें तरी हाचेर पावलां म्हणटा तें आतां धरूच मारपाक जाय. एक्चुअली अकाउंटेबिलिटी विशय आशिल्लो तो स्टार्ट करपाचो मी ऑलरेडी स्टार्ट केलो आनी बरें जालें. सोनारांनी स्टार्ट तपलें म्हणटा पळय न्ही, कायद्याच्या भाशेन सांगलें हितून रिस्क कितें फॅक्टर आसा तो आनी पेपर करचें. आनी आतां डिजिटल मिडिया, TV मिडिया, सोशल मिडिया जरी हेजे कांय हें बी आसूं येता, म्हणजे गैरफायदे घेवं येता, पूण हें आमकां टाळूंक जायना. हें चुकचें ना, हे पर्याय आमकां स्विकारचेच पडटले. हेज्या पयलें न्ही लेआउटींग प्रिंट मिडियाचो भाग आसा, लेआउटींग हो विशय पयलीं नाशिल्लो. कोणाक खबर आसतली 20-25 वर्सां पयलीं व्हडलें फारशें लक्ष दिनाशिल्लें. एक महाराष्ट्राचो पेपर लोकशक्तीचो विशय सांगता. दे आर व्हेरी फर्म इन दर कंटेंट आनी तेंची भाशा शुद्धता हेचेर खूब तेंकां हें दे आर व्हेरी मच पर्टिक्युलर. तें कितें म्हणटा जाणा न्ही, आम्हाला आमचा पेपर रांगोळी घालून विकायचा नाहीये. हें आयकोपाक बरें दिसता, पण शेवटी ताका लोकसत्तेक बी लेआउटाचेर येवचेच पडलें. म्हणजे टॅक्नॉलॉजी, तंत्रज्ञान, डिजिटलायझेशन, सोशल मिडिया हँडल्स, वॉट एवर डिजिटल मिडिया टाळपाक येना, हें सत्य आसा. सो हें करता आसतना रिस्क फॅक्टर येता, अकाउंटेबिलिटी येता, जबाबदारी येता, कोणी घालची हो विशय आसतो. हांव एक उल्लेख करचो दिसता, कारण आयज आमकां जाय तशें करूंक मेळना. म्हणजे कांय रिस्ट्रिक्शन आसातच. पयलींचे अशें हें ना की पेपर छापले आनी ते पयशे पेपर विकून पेपर चलता, कस्टमराचे वाचक आसा तेजे पुस्तार पेपर चलता अशें दिसना आयज. आमकां एडवर्टिजमेंट, मार्केटींग दीज आर प्लेइंग व्हेरी बीग रोल आनी तें टाळूं येना. पण एक उल्लेख करता हांगा आमचो पॅनलिस्ट आहा पळय, तितून पैकी नीरज नायक, जे अशी कितें मिडिया चलयला
तेणी आज पर्यंत तेणी एड घेनासतना तो हे चलयता. सो हांव तेजे पासून सुरवात केला CM येयल्ल्या सांगा. सो रायट टायम टू स्टार्ट दीस इश्यू ऑल्सो. आय वेलकम द CM. दिनेश. आमी आतां अकाउंटेबिलिटी बद्दल उलयले सोशल मिडियाचेर. म्हाका असो व्हडलो हो खूब सिरियस कन्सर्न दिसना. कारण एक म्हणजे सोशल मिडियान एक काम केलां. सोशल मिडिया डेमोक्रेटायज केल्या. इट्स अ मेजर चेंज. कारण आयज पर्यंत कांय 20 वर्सां पयलीं बिफोर सोशल मिडिया केम इन द पिक्चर मिडिया कांय लोकांच्या स्पेशली कॉर्पोरेट लोकांच्या हातांत आशिल्ली आनी हाजे खातीर दे वर कंट्रोलींग द एंटायर द नरेटीव. लोकां आपलें कितें पावपाचें ते ठरयताले. आनी खास करून आमकां खबर आसा की गोंयांत कितलेशेच पेपर आशिल्ले. मोस्ट ऑफ द पेपर वर ओन्ड बाय मायन ओनर्स. आनी त्या टायमाचेर मायनींग खूब पीक आशिल्लें. खूब प्रॉब्लेम्स जाताले आनी पेपरां भितर एकूय शब्द येनाशिल्लो एक्सेप्ट फॉर फ्यू पेपर्स. सो हे जें आशिल्लें पळय हे कंट्रोल टोटल मिडियाचेर आशिल्लो तो सोशल मिडियान ना केलो. सोशल मिडियान कंप्लीट डेमोक्रेटायज केलें आनी मिडिया एक पेपर स्टार्ट करप एक TV चालू स्टार्ट करपाक करोडांनी रुपयांचें इन्वेस्टमेंट जाय पडटालो. हो इन्वेस्टमेंट फक्त कॉर्पोरेट्स करपाक शकताले. जेणे भरपूर पयसो ते करपाक शकताले. सोशल मिडिया जाली तूं आयज अशें परिस्थिती आसा एक मोबायल आनी एक ट्रायपॉड घेवन तूं चॅनल सुरू करपाक शकता. सो इतलो इन्वेस्टमेंट कमी जालो आनी हातूंतल्यान चडांत चड लोक फुडें सरले आनी आपआपले चॅनल सुरू केले. आनी हातूंत भितर कांय प्रत्येक कडेन ब्लॅक शिप्स आसता. खंयच्याय फिल्डा भितर आसता. हांगाय थोडे लोक आसतले जे ताचो मिसयूज करता. हाजो अर्थ असो न्ही की आमी ते कंट्रोल म्हळ्यार कशें कंट्रोल. एक म्हणजे आमी पळोवपाक जाय की गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल ताचेर आसपाक जायना. कारण मिडिया ही इंडिपेंडंट करपाक जाय. सो सेल्फ रेग्युलेशन इज द ओन्ली सोल्युशन. आतां सेल्फ रेग्युलेशन आतां प्रिंट मिडिया आसा. प्रिंट मिडिया भितर प्रेस कावन्सील ऑफ इंडिया आसा जी एज अ रेग्युलेटरी बॉडी म्हणून काम करता ऑल ओव्हर इंडिया भितर. सो खंय जर कोणाकूय जर कंप्लेन आसत पेपरा बद्दल दे कॅन रायट टू प्रेस कावन्सील ऑफ इंडिया अँड दॅट कंप्लेन वील बी एड्रेस. अशे तरेचे रेग्युलेटरी मेकॅनिझम आतां सद्या ऑलरेडी आयलां. लास्ट इयर IT एक्टा भितर अमेंडमेंट जाल्लें आसा आनी अमेंडमेंट करून तातूंत भितर एक रेग्युलेटरी बॉडी क्रिएट केल्या. आतां ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटान नो रेग्युलेटरी बॉडीज नोटिफाय केल्ली आसा. खरें म्हणल्यार ते एक्चुअली एक जावपाक जाय जस्ट लायक प्रेस कावन्सील ऑफ इंडिया. पूण आतां सद्याक नो बॉडीज आसा. सो एवरी सोशल मिडिया ऑर्गनायझेशन हॅज टू एफिलिएट देमसेल्फ विथ एटलिस्ट वन सच बॉडी मॉनिटरींग बॉडी. सो हातूंतल्यान कितें जातलें की मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट म्हणल्यार कंप्लेंट. लोकांक कंप्लेंट रेड्रेसा खातीर हो इशू व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आनी एथिक्स कोड ऑफ एथिक्स इम्प्लिमेंट करपा खातीर. सो दोन्ही गोष्टी आसा. डेमोक्रेशन जालें आसा. लोकांक तुमी पळयता जेन्ना व्हिडिओ व्हायरल जाता तेन्ना इमिजिएटली ताजें एक्शन जाता. हाजे पयलीं जायनाशिल्ली. पयलीं पेपराचेर तूं बरय कितलेंय बरय. आतां एक बारीक एग्जांपल दिता. हांवें एक ल्हानसो व्हिडिओ केल्लो. एक काजोपटो गांव आसा थंय रस्तो ना. फाटली कितलीशीच 50 वर्सां जाली ते थोडे लोक चलत वता. पावसान तो रस्तो वागून वता. तो व्हिडिओ इतलो व्हायरल जालो आनी तो म्हाका दिसता इवन CM कडेन पावलो आनी तांच्यांनी इमिजिएटली एक्शन घेतली. PWD सांगली ताचें एस्टिमेट करा आनी तो रस्तो तयार करा. सो एक ल्हानसो व्हिडिओ सुद्दां कारण व्हिडिओचो इम्पॅक्ट चड आसता मोर देन द रिटर्न वर्ड्स. सो हाजे खातीर खूब चेंज जाल्या. सो वी हॅव टू एक्सेप्ट इट. रेग्युलेशन ऑटोमॅटिकली इज अ न्यू मिडिया. आतांच आमी आमकां रेग्युलेट करा म्हणपाची गरज ना. ते स्लोली डेवलप ऑलरेडी जाल्ले आसा. इतले कायदे आसा. IPC आसा. IT एक्टा भितर इतले लॉज आसा की हे फेक न्यूज म्हणटा पळय न्ही ते सगळ्यांक बूक करपाक जाता. आनी फेक न्यूज कोण स्प्रेड करता ती व्हायरल म्हणटा पळय. व्हायरल कोण करता. हांव एक न्यूज करता हांवें फेक न्यूज केली पूण ती व्हायरल कोण करता लोक करतात न्ही. आनी लोकांक खबर आसता ती फेक न्यूज म्हणून. आनी मजा म्हणजे फेक न्यूज आसता पळय ती चड व्हायरल जाता. बारीक नोट कर जाल्यार. सो इतली आमी सिरियस जावपाची गरज ना अकाउंटेबिलिटीची आनी हें चड टेन्शन घेवपाची गरज ना. ऑटोमॅटीक आमीच सेल्फ रेग्युलेट करया. आनी सगळ्यात दुसरी इम्पॉर्टंट गोष्ट एकूच लास्ट पॉयंट म्हणटा की प्रिंट मिडिया भितर जेन्ना बातमी येता आनी तातूंत भितर तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा तातूंत भितर तुमी कितें करपाक शकता. कांय करपाक शकना. चडांत चड लेटर तो एडिटर बरोवपाक शकता. तो पेपर घालना ताची मर्जी एडिटराची मर्जी. सोशल मिडियाचेर जर तूं बातमी घातली थंय तूं जर रॉंग कितें घातलें थंय 1000 कमेंट येतले. तुका लोक गाळी मारतले. दॅट इज रेग्युलेशन.
सोशल मिडिया इज रेग्युलेटेड बाय द पीपल. रिडर्सच रेग्युलेट करता. तूं मेळटा तें घालपाक शकना. एक दीस घालपाक शकता, तूं नेक्स्ट घालपाक शकना. सो प्रिंट मिडिया परस सोशल मिडिया इज मोर रेग्युलेटेड. आता आमी वायंडपा कडेन पावले आसात. लास्ट 3 मिनटां आमी एक एकट्यान उलोवपाचें, 3 जाण उलोवपाचें स्पिकर उरला आमकां. एक मिनटाक पळय वचचें न्ही, कमीच उलोवचें, वायंडींग रिमार्क दिवचे. Yeah, Neeraj made this point about self-regulation and how regulation is not needed right now. But I don't agree with that. For everything there has to be some sort of regulation. You need accountability plus you need credibility. Only then anything can move forward. Pagi, you spoke about my Twitter following of 1,14,000. Why is it there? It is there because people believe in whatever I put out. So only then, once people start believing in you, you will grow. So with accountability and with credibility, and see, I'm not discounting the fact that digital and social media has to be there. In a democracy, we need all kinds of media. But at some stage, there has to be accountability and there has to be credibility. Like Mahesh said, it is there are two sides, and it's at the end of the day, it is the same coin. So accountability and credibility is a must. हांव एक्चुअली एग्री जाता की ताणें म्हटलां की डेमोक्रेसी आनी खूब जाणांक फोरम मेळ्ळा उलोवपाक जावं आनी कितें. सो फोरम मेळ्ळा म्हणून पोलिसांक गाडी मारपाचे व्हिडिओ कितले जातात आमी पयले आसतले आनी जे जाय ते आनी नाका नाका आसले. पण एक्चुअली त्या हातून कांय अर्थ आसना. मागीर लोक आमकां म्हणटा कितें खबर आहा, म्हाका विचारलो खूब जाणांनी कितें रे पोलीस म्हणून तें जाता. सो डेमोक्रेसी आसली म्हणून कितेंय गाडी मारप आसना आनी तुज्या कडेन फोरम आसा म्हणून. सो म्हणून म्हाका कितें दिसता सांग की हाचेर खंय तरी कंट्रोल येवपाक जाय. हांव म्हणिना की खंयची मिडिया बंद करा, की हांव स्वता जनरली आनी म्हाका खूब सपोर्ट करता ह्या गजाली. पूण जेन्ना अशे गजाली घडटा पळय तेन्ना ते खूब वायट लागता. हांवें पळय एग्जाम्पल दिलें पुलिसांचे, अशे खूब एग्जाम्पल आसा. पूण हांव जस्ट म्हणटा की ताचेर खंय तरी कंट्रोल येवपाक जाय, नाजाल्यार ते सगळे बुरशे जातले. अशें NCRBचो डेटा सांगता की 500-600 केसी दर वर्सा फेक न्यूजाच्यो पोलीस FIR फायल करता. सो हेजे वयल्यान हो प्रश्न आसा. पब्लीक ऑर्डराचो प्रश्न केन्ना केन्ना निर्माण जाता. आनी जर रेग्युलेशन नासलें जाल्यार जो कोण पळय आरोपी आसा तो सुट्टलो आनी मागीर परत परत अशें जातलें. सो त्या खातीर हांव दोग जाणांक कंकर करता की रेग्युलेशन हें जाय. सरकाराक रिजनेबल रिस्ट्रिक्शन्स फ्रीडम ऑफ स्पीचाचेर घालपाचे फूल पावर्स आसा आनी पब्लीक ऑर्डर हो स्टेट इश्यू आसा, त्या खातीर ते करचे. आमी सोपयता आसतना सिच्युएशन खूब बरें जालें एक्चुली. आनी मी वायंड अप करतात. सगळ्याचे एक मुद्दो लक्षात येयलो की सेल्फ रेग्युलेशन निरंजन सांगलें त्या प्रमाणे एक मुद्द्याचेर आनी ऑथॉरिटीज आर देर. सीएमान बी परते सीएमान बाबा आयकला, सीएम त्या दृश्टीन प्रयत्न करतले हाव टू रेग्युलेट आनी हू वील रेग्युलेट इट. कोण चेक्स दवरचे, कोणूय गरजेचे दवरचे. पण खुबशे गजालींनी आमी तर्काट करतात, पण तर्क करतात अशें आसता न्ही तशें आसता. म्हणजे एक कारण सोपयता हांव. बच्चे के हाथ में गुब्बारे थे फिर भी बच्चा गुमसुम था. म्हणजे तो किडनॅप जालो, गुब्बारा बेच रहा, वो ऐसा भी हो सकता है. वो गुब्बारे बेच रहा था, ऐसा भी हो सकता है. वो विसरून गेलो असा न्ही. सीएम दिल्ली गेला, मंत्रिमंडळ बदल जावपाचो आसा, छापपाचीच गरज ना. म्हणजे अशें आमी वर्सभर आमी मंत्रिमंडळ कितलेशे बदल करत रावतले. सो आमी मातशें पेशन्स दवरले न्ही. सो आय थिंक आनी सेल्फ आमी म्हणजे एक सुरांजन म्हणलां की सेल्फ रेस्ट्रिक्शन्स जर आमी फॉलो केली जाल्यार म्हाका दिसना व्हडलो इश्यू जातलो. सो ह्या इश्यूचेर आमी हांगा थांबतात. देव बरें करूं.